भाई वास्को सप्तक चालू आहे त्याबद्दल सांगा। एक म्हणजे तुम्ही म्हाका प्रश्न जो केला वास्को सप्तक खरं म्हणजे वो वास्को सप्तक न्ही, व देव दामोदर भजनी सप्तक अशें आसा। एक षडयंत्र प्रमाणे षडयंत्र म्हणटा ताका। एक म्हणजे ह्या शहराक वास्को द गामाचें नांव दिलां जेचो हांगासर कांय संबंध ना ह्या शहरा कडेन। आनी आतां वास्को सप्तक अशा प्रकारचे एकूण षडयंत्राच्या माध्यमातून ते सगळे कडेन हे केले वयता आनी वास्कोचो उदो केलो वयता। वास्को जो आसा, वास्को द गामा जो आसा हो कोण आसलो, हे आमच्या हिंदू समाजाक किंवा प्रामुख्यान मुरगांव तालुक्यांतले हे जे शहराक नांव दिलां हांकां खबर आसपाक जाय की वास्को द गामा हो कोण। वास्को द गामा हो पोर्तुगीज चाचा म्हणपा जाता, लुटेरा म्हणपा जाता किंवा दरोडेखोर म्हणपा जाता, ज्याने हांगासरल्या देशांतले लूट केल्ली आसा, अनेकांचे कत्तली केल्ली आसा आपली लूट व्हरपाक जाय म्हणून। आनी अशा ह्या मनशाच्या नांवान आतां ह्या शहराक नांव दिल्लें आसा। आनी खरें म्हणजे गोंय स्वतंत्र जावन 60 वर्सां जालीं तरी हें नांव त्या तशेंच्या तशें आसा। गोंया सरकारान खरें म्हणजे डबल सरकार आसा, दिल्लीकूय सरकार आसा, गोंयानूय सरकार आसा। त्यामुळे ह्या सरकारान खरें म्हणजे अशी काही पोर्तुगीज नांवां जी दिल्ली आसा ती खरें म्हणजे काडपा आसली। हो कलंक जो आमच्या गोंयकाराचेर लागलेलो आसा, म्हणजे ह्या सगळ्या नांवां दवरून खरें म्हणजे आमचे स्वातंत्र्य सैनीक जे आसा ह्या स्वातंत्र्य सैनिकांचो अपमान हा खरं म्हणजे। आणि त्यामुळे हांव विनंती करता सरकाराक की अशी जी नांवां जी आसा, जी स्वातंत्र्य सैनिकांचो अपमान करणारी अशी नांवां जी आसा त्यांच्या हेका लागून ही नांवां काडून उडोवची, बेगिनात बेगीन उडोवची। आणि हांव हिंदू समाजाक ह्या शहरांतल्या ज्या शहराक हें नांव दिल्लें आसा त्या समाजाक देव दामोदरान तांकां बुद्धी दिवची की त्या ह्या 1925 सालाचे जे सप्तक ते चालू आसा ह्या हिंदूंक सगळ्यांक बुद्धी दिवची की ह्या शहराचें नांव जें आसा ते दामोदराच्या नांवान किंवा जे पूर्वी त्यांचे नाव जे आशिल्ले ऑलरेडी नोटिफिकेशन आसा तेजे संभाजीनगर म्हणून जे आशिल्ले हे संभाजी नगर जे आसा ते नाव सरकारान बेगिनात बेगीन दिवचे आणि अशी बुद्धी दिवची अशें म्हाका म्हणणें आसा। धन्यवाद। सर, आयज हे आंदोलन जे आसलें न्ही, तर आमच्या गोंयान बांगलादेशी जे मुस्लीम आसा, बांगलादेशी रोहिंग्या असे दोन्ही प्रकारचे लोक जे आसा हे मोठ्या प्रमाणात गोंयान येयल्ले आसात। आमी जर काही वर्सां पयलीं CAA जो कानून जो पास जाला आणि त्या वेळाचेर समजा आमी हांगासर पणजीतल्या ठिकाणी हांगासर जो आमी जो मोर्चा जो पळयला त्या मोर्चान आमी जर पळयले जाल्यार प्रामुख्यान 80% लोक जे आशिल्ले हे सगळे जे आसा हे बांगलादेशी आणि रोहिंग्या आसात। आणि त्यामुळे मोठी संख्या ही गोंयान ऑलरेडी स्थापीत जाल्ली आसा। सरकारचो प्रयत्न आसा की अशा लोकांक सोदून काडपाचो प्रयत्न चालू आसा, पण प्रयत्न करून उपयोग ना। तांकां सोदून काडल्या नंतर गोंयसून भायर धांवडोवपाचें आसा, तांकां हद्दपार करपाचें आसा। जो पर्यंत ह्या रोहिंग्यांक किंवा बांगलादेशांक हद्दपार करिना हांगासून आनी तांच्या देशांत धाडिना तो पर्यंत हांगासर सुरक्षा नाजाल्यार ह्या लोकांच्या माध्यमातून आमकां हांगासरले गोंयचे सगळे हिंदू जे आसात हे हांकां हिंदूंक धोका आसा, येणाऱ्या काळान धोका आसा। आणि त्यामुळे ह्या लोकांक बेगिनात बेगीन सरकारान सोदून काडून त्यांची शहानिशा करून तांकां हांगासून हाकलून दिवपाची ही विनंती आसा। अशी कितें मिनिस्ट्रीक कंप्लेंट बीन दिल्या कलेक्टराक? खूब वेळा तशें आमी निवेदनां दिल्लीं आसा ऑलरेडी, वेगवेगळ्या पद्दतीन वेगवेगळ्या संघटनांनी दिल्ली आसा, वेगवेगळ्या क्षणांत दिल्ली आसा, पण अजून सरकाराक त्या ज्या पद्दतीन एक्टीव जावपाक जाय सरकार ते अजून पर्यंत जाल्लें ना। आणि त्यामुळे ही बांगलादेशाची सगळी स्थिती जर पळयली जाल्यार कदाचित सरकाराक आता जाग येतली, पूर्ण देशभरूय जाग येतली। आणि त्यामुळे असे जर एलिमेंट्स जर आसा ऑलरेडी आणि गोंयान जर प्रामुख्यान जर आसा जाल्यार तांकां बेगिनात बेगीन भायर घालपाक हे जे आसा ते करपाक पडटा सरकार। थँक्यू।